बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आज आमी विविध त्या पासत व्हडा भक्तीपणान मागया. जो कोण आज जन्म दिवसाचेर शितात तांकां आमी अभिनंदन पाठयता, हॅपी बर्थडे म्हणटा, काजार असो दिसाचे आसतल्यांकी कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचे, तुमच्या कुटुंबाचे, तुमच्या जिविताच्या हर एका संगतीचेर आमी मागता. 96th बर्थडे कॉसेस पिंटो मूडबिद्री, शारन कार्डोजा ब्रह्मावर. फर्स्ट बर्थडे ऑफ नॉलन Jonathan Rebello Merla Padao, Gloria Cardoza Palladka, Aslin and Helen Fernandez Sirva, Dancy Correa Mulki, Divya Swedel Rebello Beluru. 22nd wedding anniversary Dennis and Rubina Rodriguez Sastan. 55th wedding anniversary Charles and Mary Vegas Kadri Mangalore. George and Jyoti Krasta Bahrain Narampadi. 30th wedding anniversary John and Doreen Pereira Wamanjur. Second birthday of Kiara Castellino Shanti Nagar Mangalore. तजेंच देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत वरती अजापां वेज मेळटा आनी देवाची विस्नार करपा दैवी कलो रितीन मंदिरकारी अनुभव केली. सांत तेरेसाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा मुल्की, वसंत मरिटा फर्नांडीस आनी फॅमिली बँगलोरू, सेवरीन डिसोजा मुणकुरू, विनिता डिमेलो मुणकुरू, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत रेन्सिटा मोंतेरोस सुरतकल, सिल्विया कुटिनो पडील, गेविन जोस्ना क्रास्ता नारंपाडी बहरेन, मॅक्सिम डिसोजा मँगलोरू. जेजूकर गाणी होकलाप दितात. बरें एक बल्याकेचें बेबी दिल्ल्या पासत, बरो बाणते जाल्ल्या पासत रेनिटा गोन्साल्वीस दुबय, प्रेसिल्ला क्रास्ता, रवी फ्रांसीस डिसोजा हेजमाडी. जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांवां देवान फाव केल्ल्या पासत जोसेफ संतोष मारिना आनी एरल आनी इथन मार्श मँगलोरू. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत बँगलोरांत आनी जायतीं आशिर्वादां कुटुंबांत देवान फाव केल्ल्या पासत शांती नवीरा गोम्स ताने, मॅगदलीन आनी कुटामू यन्नारपुरा. फ्लॉसी रोड्रिगस कुलशेखर, जसिंता डिसोजा कारकळ, लॉरेन्स पिंटो वेलंकणी मायेच्या मानाक बळकुंजे तावन, आशा पिंटो किरें, जस्टिस आनी कॅरन डिसोजा मियार, मेल्विन आनी कॅल्विन कॅस्टेलिनो वालेन्सिया. बाळंतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार जावन घराचें उक्तावण करूंक साध्य जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्यांचें देणें लाभिल्ल्या पासत IELTS आनी OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत परगांवांत थंयसर प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत ड्रायव्हिंग लायसन्स दुबयंत मेळ्ळेल्या पासत आनी तशेंच दुसऱ्या देशाक वचची विलावरी आसली येवजण आसली ती पंथाक फावयल्ल्या पासत घरांतले कुटुंबांतले समस्ये इत्यार्थ जाल्ल्या पासत गोबायला मध्ये परत माय मकान एकवट आयिल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणें देवान फाव केल्ल्या पासत चिंतनांतल्या बरी व्हड एक अजाप आनी ॲक्सिडेंटांतले त्या अवघडांतल्या देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया बऱ्या भलायके पासत म्हाका उलो दिला. लुसी आनी संतोष डिमेलो मुणकुरू आपल्या शिकपांत देवान आशिर्वाद घालचे पासत जॉस्विन डिसोजा मँगलोरू, रुपेश फर्नांडीस नाळा माविना कट्टे बरी भलायकी मेळच्या पासत आनी जायतीं आशिर्वादां आपल्या शिकपांत मेळच्या पासत प्रितेश करवालो कुंदापूर USंत विजा मेळच्या पासत आनी भावार्थ वाडच्या पासत सियान डिसोजा बरेवेली वेस्ट, हेलेन वेगस मुक्का, नॅन्सी पिंटो कालातूरू, रोनाल्ड पिंटो मँगलोरू, आयशा पिंटो किरें. तशेंच वय बरी सैरीक जावच्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत त्या तरणाट्या चल्यान काजाराक ओपोवच्या पासत चली वायट सालींत आसात आनी फाटीं येवच्या पासत
तरणाटो आसा घरांत वायट सवयेक वळख जाला विशेश जावन बेबतेपणां तांतले पायटचे पासत गोवी पियोन असले पयशे पाड करता तांतले देवान निवारचे पासत फायब्रॉइड्स जावन PCOD समस्या जावन म्हयन्याच्या रक्तस्रावाच्या समस्या जावन देवान निवारचे पासत मरणांतीक तरान कॅन्सर पिडेन कश्ट जातात तांतले देवान निवारचे पासत आस्पत्रेंत असले पिडेस्तान वेळार फाटीं येवचे पासत मूत लीक जाता ऑपरेशन केल्ल्या सर्जरी उपरांत तें रावच्या पासत आनी सर्जरीचे कांय गुण जावचे पासत किडनी फेल जाल्ल्या पिडेस्तान बरें जावचे पासत फाटीच्या कण्याचे दुखीत जावन देवान निवारचे पासत जाग्याचे समस्या इत्यार जावच्या खातीर आनी आर मारो न्हिदले लागीं आसा ते भयणीन बरें जावचे पासत मागोंक उलो दिला आमी सांगात मेळोन म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावले आसा मेस्त पासत मागया देवादीन मार्क आनी एलिझा डिसोजा किन्नीगोळी जोसेफीन आनी हेनरी डिसोजा आंजेलोर कुटुंबांत सरलेले आसा मेस्तांचो उडास करता पीटर मिनेजेस उडपी देवादीन अँटनी साल्डाना किरें कुटुंबांत मरण पावले आसा मेस्तांचो उडास करता डेल्फीन मिनेजेस दामस कट्टे तशेंच लिली आल्वारीस मुक्का तशेंच इवलीन डिसोजा निर्मार्गा तशेंच मॅगदलीन डिसोजा एनारपुरा देवादीन जेकब डिसोजा उजरे बॅप्टिस्ट मेंडोन्सा आनी कुटुंबांत सरलेले मलगडे 3rd डेथ एनिवर्सरी एनी फ्लोरिना कामत उडपी युवलीन पिंटो कुप्पे पदाऊ फादर वलेरियन डिसिल्वा OFM कॅपुचिन उडपी कुटुंबांत सरलेल्या मलगड्यांचो उडास करता सिंथिया रोड्रिगस बदलापूर कुटुंबांत सरलेल्या समेस्तांचो उडास करता संतोष आनी ममता डी आल्मेडा मुणकूर 7th डेथ एनिवर्सरी विक्टर पायस उर्वा मँगलोरू फ्रेडरिक डिसोजा 1st डेथ एनिवर्सरी किन्नीगोळी एचिल आनी मॅगदलीन रोड्रिगस आलांगार शार्लेट कोएलो ताने सिसिलिया फर्नांडीस कांदिविली विनिल्डा विन्सेंट जॉन पिंटो इमिलिया फुटाडो लिली डिसोजा मीरा रोड क्लारा आनी आर्थर डिसोजा मुल्की बर्टी तावरो पुत्तूरू 2nd डेथ एनिवर्सरी मेरी डिसोजा पांगळा सस्नाचो विशय उदी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर पबोदी समाधान विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस गॉड म्हणजे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधान विशय घेवन दी आमेन. काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या आमचेर तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या आमचेर तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता सगळे सृश्टीचो रचणार तूं आमचो मोग करताय हर एक जिवीचो मोगान पोस करताय कृपे देणे दिवून आमकां तारण लाभयताय भुरग्यांक आमकां तुज्या कोपान घेताय दिनवाशी काळजान बापा तुजे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या आमचेर तुवें वतल्या कृपे देण्या पासून महिमा तुजी गाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो. क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगता जमल्या विशेष रितीन जेजू जिविताचो उंडो आनी ह्या जिविताच्या उंड्यातय आमची जिणी केंद्रीत करून भावार्थान जियोवच्या कांयची देवस्तुती आमकां पावणे दिता. येवकरिस्त ह्या जिविताच्या उंड्याक त्रेगून जियोवच्याक आमकां जेजून दिल्लो एक वर्तो सक्रामेंत. सर्व रितींनी आमी ह्या येवकरिस्तीक बलिदानांत
जेजूक रूप रूप बेडतांव ताचो लक्षिल्ल्यान अनुभव करतांव आनी तुजी कूड आनी रगत सेवून आमची जिणी पवित्र करतांव बावार्थान जियोंक प्रयत्न करतांव. आज प्रत्येक रितीन जेजू जिविताचो उंडो जावन ह्या युकरिस्तीक बलिदाना मुखांत आमच्या काळजांत मोतींत आनी सगळ्या कुडींत येता आसतना तें पवित्रपण जेजू आपल्या जिवितांत जियोंक सकयल्लो संवसारी मिसावान पाळूंक सकयल्लो आनी बापाच्या नांवाक महिमा हाडूंक पावल्लो. आज म्हाका आनी तुमकां ह्या बलिदाना दावन आपले आशिर्वादां आनी काकुळतीची दिश्ट आमचेर खंचोवन ताची कृपा आमकां तो दिता. ताच्या जिविता बरी आमी जियोवच्याक देखून सबार पावटी ह्या युकरिस्तीक बलिदानांतय जेजूक जिविताचो उंडो म्हूण स्विकार करून अर्थाबरीत रितीन ती बेटवणी करच्याक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो परी बेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो म्हगे वसदांचो वार मडयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इस्तान संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका देव वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकुळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसताय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्व्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतेल्यांक दिसान आसलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेठय. आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बासयलेली देणी आमकां फावो जावं. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. मोडण्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जाणवायेन आपणाक एक घर बांदलें. तिणें आपले 7 खांबे उबारले. तिणें आपल्यो मनजाती मारल्यो. दाकासरो बरसिलो. आपले मेज तिणें मांडलें. आपल्या साकारणीक तिणें धाडलो. आनी शाराच्या उंच दोंगरार थावन अशें परगट करूंक लायलें, जो कोण सादो आसा तो हे वाटेन येवं. भूत नातिल्ल्या मनशाक हांव सांगतां, येया म्हजो उंडो खाया. हांवें बरसिल्लो दाकासरो पियेया. मूर्खपण सांडा आनी तुमी जियेतल्यात. समजणाच्या वाटेन फुडें सरा. देवाचें उतार. देवाचे वडपकार. Sakon poleya serves porkitlo swadigo. Sakon poleya serves porkitlo swadigo. Serves porak ham sadas din vastolo. Tachi vakan stuti कळण असताना मुझ्या वोंटाचे रासा. सर्वेस्परा वरवीं मुझ्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष जाता. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिक गोड. मुझे सवय मेळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आमी ताचे नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकलो. आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिक गोड. ताचे दोळे लावन रावतले संतोष बरी जाता. तांची मुखामळां लजेनके दीस भावना. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्यान वरां कांतांतलो ताका निवारलो. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिक गोड. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिक गोड. सांब पावलून एफएस घरान बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा. भावा भयणीनो, देखून तुमचे साली विशयान तुमी परते सत्र्यान रावा. तुमी बुदवंत बरी चला जाय. बूद नातलेलें बरी न्ही. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसूंक प्रयत्न सार्थक करा. कोटे दीस हे तुमी मतीभ्रश्टां बरी करचे न्हय. बगार देवाची खुशी कितें म्हूण समजा. सोरोप येवन देव जमचें जावन सोड सोडा. नाजाल्यार
तुमचें सगळें जिवन पिड्ड्यार जायत. ताचे बदलाक पवित्रत्म्यान भरा किर्तनांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. Alleluia, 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 alleluia. जो कोण मुझे मांस खाता आणि मुझे रगत पियेता तो मुझे तें जियेता आणि हांव ताचे तें जियेता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू लोकां लागीं म्हणालो, हांवच तो सर्गींत हांव देवोन आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मांस. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. देवाचे उतर हे. वकन्नी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, साद्या काळाच्या 20व्या आयताराची देवस्तुती आयच्या दिसा आमी संभ्रमत आसतना विशेश रितीन जेजू जिविताचो उंडो हाचे वयर नियाळ करून एवकरिस्तीक बलिदाना मारिफात जेजू आमकां खंयच्या रितीन ताचो सांगात दिता तें समजून घेवंक उलो दिता. आमी आयकलेल्या वांजेलांतलें वाक्य जो हांव वांजेल अध्याय 6 वाक्य 50 आनी 1 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 अशें वाचता. हांवच तो सर्गींत हांव देवन आयलो जीव उंडो. हांवच तो सर्गींत हांव देवन आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मांस. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मांस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजू जिविताचो उंडो जावन खालें दिता ताचेंच मांस आनी रगत दिता. कशें आमी काण घेता तें आमचे वयर होंदोन आसा. सबार पावटी खायद्याचें जावन मीस आसाणें पवित्र सभेन सांगलाणें वसाचें म्हूण त्या खातीर वेचें ना जाल्यार पाताक जाता पळय.
जेजूच्या मोगान सबार पावटी आमची मिसां जायनात. सबार पावटी म्हाका पवित्र सभेन कायदो दिला, त्या खातीर विगार आनी गरजेंत सांगलां. दोतोनी ते म्हाका शिकयलां. सबार पावटी परत आनी परत म्हाका सांगतात, त्या खातीर मी सागवेचें. दुसरें खंयचो इरादो आसना, नाजाल्यार म्हजें दुसरें काम करी येतें म्हणून आमी चिंतून आसता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जिवीत आमचें नाजूकायचें जावन आसा. तें सांबाळीचें तर जायती जागृतकाय गरजेची न्हय गे. जिवीत सबार सन्निवेशांनी बुडोवन आशिल्लें आसा. त्या खातीर सबार दाक्तेरां आनी भलायके सल्लागादारां पैकी आमकां केदाळाय महत्वाचो इशारो दिवची जावन आसा. कोण कोण सबार दाक्तेरां आनी भलायकेचो इशारो दिवचे पैकी सडीत महत्वाची जावन आसा. कोण आमकां जेजू न्ही. हांवें एक सारकें दाक्तेरां आनी भलायकी विशयांत सांगच्या मनशां मदें कोण आमकां सडीत महत्वाची? कोणाय थावन म्हण येता गे पळया. डायटिशियन आमी म्हणटा. आमच्या हर एका पिढेक हें कांय नाका, तें का, हें ह्या वेळार का, तें त्या वेळार का म्हण आमकां डायटिशियन सांगता. हर एक दाक्तेर जें कितें जावंक पुरो, म्हाका साकरीची पिडा आसा, म्हाका BP आसा, म्हाका हेर किडनीची पिडा, हेर सबार पिडा आसात, आनी त्या सगळ्या संगतीक डायटिशियन महत्वाचो पात्र खेळटा. सकाळी उठिल्ल्यानंत हें तुवें पिये जाय, हें खाय जाय, इतलो वेळ गॅप दी जाय, ताच्या उपरांत दुसऱ्यो संगती तुवें खाय जाय. त्या खातीर डायटिशियन आमच्या जिवितांत महत्वाचो पात्र खेळटा. सबार फावटी आमकां विराराय जाता. कित्याक म्हाका खोशी आसली, हांव खावून नासली. आज हो दाक्तेर ही डायटिशियन येवन सांगता, हें कांय नाका, तें केल्ल्यान तुजी साकर चड जाल्या, तुजी किडनी पाड जाल्या, आनी उरिल्ल्यो संगती थंयसर कश्टांक सांपडल्यात म्हूण सांगतात. पूण ताच्या फाटलो इरादो सबार फावटी आमी चिंतिना. जर तर तांणी सांगिल्ल्या प्रकार संगती म्हज्या जिवितांत पाळ्ळ्यो जाल्यार म्हजी भलायकी बरी जाता, म्हाका बळ मेळटा, म्हाका हर एक रितीन म्हजी जिणी बऱ्यान मुखार सून व्हरूंक म्हाका साध्य जाता म्हणलें आमी चिंतिना. त्या खातीर भलायकी बरी जाय म्हण त्या डायटिशियनाचो इशारो हांवें घेवन म्हजी जिणी बरी जाली जाल्यार म्हाका संतोश जाता. आज त्या डायटिशियनान, त्या दाक्तेरान सांगलें, तें कांय नाका म्हळें, आज म्हजो रिपोर्ट बरो आयला, म्हजी जिणी बरी जाल्या, म्हाका संतोश लाभला, म्हाका खुशी आसा. त्या खातीर हास्त्या तोंडान म्हजी जिणी जियोंक हांव प्रयत्न करतां. मालगडेचें जिवीत आमी खंडीत जावं जाणा आसा. 90, 80, 60 वयरच. कित्याक तांची तितली दंडवणी, तांचो तितलो त्याग, सॅक्रिफीस, आनी थंयसर कितें सीमीत रितीन करी जाय तें करनासलें. आतांच्यांचें जिवीत 40, 50, 60. कित्याक आमी सबार फावटी चिंतचें, म्हाका खुशी आसलें आज खाता, फाल्यां हांव आसा की ना गुर्तुना. त्या खातीर म्हजें सीमिताय, म्हजें भलायकी सांबाळचें जिवीत थंयसर ना. त्या खातीर डायटाक गरज आशिल्ल्यो संगती आपणावन म्हजी जिणी बरी करची. शारिरीक जिवितांत हांव चिंतां जाल्यार आयच्या वांजेला मारिफात जेजू म्हज्या आत्मीक जिवितांत कसली डायट हांवें आपणाय जाय म्हणलें नियाळोंक उलो दिता. सगळीं आमी विविध रितीची खाणां खाता. जावंक पुरो दुकरामास, जावंक पुरो कुंकडामास, जावंक पुरो रांदवय, जावंक पुरो हेर खंयच्योय संगती, तरकारी वा मासाच्यो. आमच्या कुडी त्यो भितर विकतना एका कुशीक वंदुवन त्यो वसनात. इसल्या सायडी दुकराच्या मासाचें मांस मात कुडचलां, इसल्यान कुंकडाच्या मासाचें मांस मात कुडचलां म्हण आमी म्हणटा गे. मांड्या कडेन पुरा हाडा मात आयल्यांत बकऱ्याच्या मासाची जावंक पुरो म्हण आमी केदाळाय म्हणना. ताचे तावन आयिल्लो सार म्हज्या सगळ्या कुडींत आसा. म्हाका बळ दिता, म्हाका खंयसर गुर्तना खंयच्या मासाचो कुडको खंय गेला म्हण. त्याच मापान म्हज्या आत्मीक जिविता मारिफात सगळ्या म्हज्या कुडीक
येवकारिस्तांतलो जेजू बोळ दिता, सकत दिता. त्या खातीर तो म्हणटा हांव दिता तें म्हजेंच मास तुमकां जिवीत दिता, तुमकां बरें करता, तुमकां बेसांवां हाड येता, तुमची जिणी देवाक मानता तसली करता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आयच्या दिसा जेजून दिवचें जिवीत शारिरीक दृश्टेन म्हाका दिसना. जशें हांवें केल्लें काण तातूंत आशिल्ल्यो वायट संगती, पाड संगती भायर वतात, बऱ्यो संगती म्हज्या कुडींत मेतेर जातात, तशेंच म्हज्या जिवितांत जेजूक जिविताचो उंडो जावन स्विकार करतना सगळ्या कुडीच्या शिरांनी हर एका म्हज्या विश्वांनी ताचें बोळ, ताची सकत, ताचो आदार भरता, म्हजी जिणी वर्ती करता. त्या खातीर आमी म्हणटा सबार कश्ट आशिल्ले फादर, पूण मागण्या द्वारे म्हज्या जिवितांत बोळ लाभलें, देवाचें उतर वाचल्या द्वारे म्हज्या जिणेंत परिवर्तन आयलें. कित्याक आमी म्हणटा मिसा गेल्ले वरी म्हज्या जिवितांत संतोश लाभलो, दादोसकाय लाभली, खुशी जाली. कित्याक जेजूक हांवें नीज रितीन घेतलो, ताचे तावन बोळ येता म्हणलें स्विकार केलें. त्या खातीर देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज तो सोमी आमकां आमची जिणी वर्ती करूंक आपोवण दिता. हर एक फावटी कुमगाराक आमी गावचें एक गीत आसा, उंडो जिविताचो उजवाड संवसाराचो सोमी जेजू म्हजो, सर्गी काणान पोसो आत्मीकतान बागोवचो एक मातासरो म्हजो. आज येवकारिस्ता मारिफात ताकाच आमकां मोडून दिवचो आमचो आसरो जावन आसा जेजू. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आपणाचें कितेंच लेखी नासतना, आपणाच्या फायद्याक कितेंच जमय नासतना सगळें सॅक्रिफायस करून जेजून आमकां दिलें. कित्याक ताका दुसरें काम नातलें गी. देवाच्या कुशे प्रकार चलचें, देवाक आपणान दिल्लें मिसांव संपूर्ण करचो एक मात्र इरादो ताचो जावन आशिल्लो. त्या खातीर फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 5 ते 7 आमी अशें वाचता. Philippians chapter 2 verses 5 to 7. तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावं, तुमचे मन क्रिस्ता जेजूचे मन जावं. सैमान तो देव तरी, सैमान तो देव तरी, त्या समासंपणाक तो लब्धून रावलो ना, त्या समासंपणाक तो लब्धून रावलो ना. बगार मनुष्य सारको जावन, बगार मनशा सारको जावन, गुलामाचे रूप घेवन, गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, खंयच्याय रितीन देवा संगी समासंपणाक लेखी नासतना मनशा सारको जावन जेजून आपणाकच संपूर्ण रितीन देवाच्या योजना प्रकार समर्पिला. आज हांव आनी तुमी त्या देवाचें सारकें आनी स्वरूप घेवन ह्या संवसारांत जियेता. आमच्या जिवितांत देवान सबार तालंतांनी आमकां नेटयला, बेसांवांनी आमकां भरला, पूण सबार फावटी आमचें चिंताप कितें? हें केल्लें म्हज्या बळान, म्हज्या सक्तेन, म्हज्या तालंताच्या सक्तेन हांवें केल्लें म्हूण सबार फावटी आमी चिंता. पूण जेजू आमकां आज ताच्या जिविता मार्फत आमकां हें लिसांव शिकयता. त्या खातीर जेन्ना तो आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्ल्या उतरां मार्फत म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो आनी संवसाराक हांव जिविताचो उंडो जावन जीव दिता, सोडवण दिता, बरेंपण दिता. ताच्या फाटल्यान ताचो पाटलाव करून आमची जिणी जियोंक तो आपयता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हर एका येवकारिस्तान जेजू आपलें मांस आनी रगत आमच्या आत्मीक जिविताचें खाण जावन आपणाकच खाली करता. आमचें मन आनी काळीज ती जेजूची कूड आनी रगत सेवतना ताचे सारकें जावंक जाय म्हूण तो आमकां उलो दिता. हर एका येवकारिस्तांत जेन्ना आमी व्हड फेस्तांक पयले महाप्रार्थन वाचता, तातूंत आमी उसारचीं उतरां
निमाण्या ब्रेस्तारा जिजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, देवाक अर्घां दिवन तो मोडलो आनी आपल्याशी सांग दिलो. म्हळ्यार जेजून निस्वार्थपणी आपणाकच मोडून संवसारा खातीर दिलें आनी त्या मोडचे द्वारी आपणीची कूड मोडचे द्वारी नवो भरवसो नवेंपण आमकां दिल्लें उगडासाक येता. त्या खातीर जोवांचेल अध्याय 12 वाक्य 26 जॉन चॅप्टर 12 वर्स 24 आमी हातूंत अशें वाचता. सतत हांव तुमकां सांगता, गोवांचो कर्ण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत, गोवांचो कर्ण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एककडोच उरता. तो एकोडोच उरता. तो मरत जाल्यार येतेश्ट फळ दिता. तो मरत जाल्यार येतेश्ट फळ दिता. एक सागोळे घराक एक बियाळ वमतना जावची बदलावण जेजू आपल्या जिवितांत पाळटा. तो देवाचो पूत जावन एकोडोच जावंक उरोंक आशोंक ना. आपणाचें जिवीत मोडून ताणें आमकां दिलें आमी प्रतिफळ जोडच्याक, आमी तातूंत बरेपण आपणावच्याक, आमची जिणी बदलूंच्याक. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी क्रिस्ताची कूड सेवता आसतना आमच्या मतींत आनी काळजांत कितें आसा? आज हांवें एक म्हजो कायदो तिरसिलो म्हूण आसा गी, वा म्हज्या जिवितांत आज जेजून सबार बेसामां हाडलीं. त्या खातीर जशें जेजून आपणाकच मोडून आमकां दिलां, त्या प्रकार मेसाच्या बलिदाना उपरांत हांवें जियोवच्या जिवितांत म्हाकाच मोडून पेल्याच्या गरजांक, पेल्याच्या बरेपणाक हांव दितां म्हणलें चिंता म्हजे थंय आसा गी, तें हांवें आज नियाळूंक जाय. जेन्ना खरेपणी, खऱ्या अर्थान, नितळ काळजान आनी संपूर्ण रितीच्या समर्पणान येवकरिस्तीक बलिदानांत हांव वांटेली जाता, देवाची बेसावां जोडता, त्या दाळा हें करूंक म्हाका साध्य जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज पेल्याक बरें करच्याक, जिवीत दिवच्याक, म्हजें म्हणलें म्हजे खातीर कितें जमोवन दवरलें आसा तातूंत हांव जर तर आनी एकल्याक दिवची गरज आसा तर, आनी एकल्याक जर तर म्हज्या जिविता मुखांत फायद्याचें जाता तें कितें दिवंक हांव प्रयत्न करतां तर हांवें म्हाकाच मोडूंक जाय. कितें हांवें मोडूंक जाय? मोडूंक जाय म्हजो स्वार्थ, मोडूंक जाय म्हजें व्हडपण, मोडूंक जाय म्हजो अहंकार, मोडूंक जाय म्हजें आपलेसपण, मोडूंक जाय म्हजें अनउपकारीपण, मोडूंक जाय म्हज्या जिवितांत आशिल्लो घमंड, म्हज्या जिवितांत आशिल्लें हट्ट, म्हज्या जिवितांत आशिल्लें पातकाचें मेळेपण, म्हज्या जिवितांत आशिल्लें हर एक रितीन देवाच्या वाटेन आड येवच्यो संगती. त्या दाळा मात्र जेजून आपल्या जिविता मुखांत उसारलेलीं उतरां खरेपणी जियोंक म्हाका साध्य जाता. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 6:50 आनी 6 वाक्यांत आमी अशें वाचता, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता आनी तो म्हजे थंय जियेता म्हणलें उतर तो उसारता. नातर जेजून ताचे पयलें सांगलेलीं उतरां आमच्या जिवितांत प्रभाव घालूंक शकतलीं. तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत, तुमचे थंय जीव आसचो ना. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेन्ना तो सांगता, जेन्ना तूं म्हजें मांस खाताय, तुजे थंय हांव जियेता आनी संपूर्ण रितीन तुका म्हजे थंय जियोंक साध्य जातलें म्हणल्यार जेजूच्या उतराचेर म्हजो भावार्थ आसा तर खंडीत जावन बरेपण जातलें. आनी त्या खातीर ताणें सांगचीं उतरां, जर तर तूं म्हजें मांस आनी रगत स्विकार करिनाय, खरेपणी ताका मानपाक येनाय, तर तुजे थंय जीव आसचो ना. तुजे थंय बरेपण जावचें अवकाश तूं हकडावन घेतलोय म्हणलें उतर तो आज आमकां प्रगट करता. त्या खातीर एफेस घरांक बरयल्ल्या त्या दुसऱ्या वाचपांत आज आमी आयकलें, तुमी बुदवंता बरी सला जय, बूद नातलेल्या बरी न्ही. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करचोंक प्रयत्न करा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. त्या Hallelujah. खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें जिवीत
आमी भावार्थान जियेत आसतना बऱ्या संगतीने जियोवचे प्रयत्न करीत जाय म्हूण सांत पावल आपल्या जिविताचें निदर्शन जे एफेसकारांक ताणें दिल्लें बुध आसलेल्या व्यक्ती बरी बुधवंता बरी जियोवन देवाक मानता तसली जिणी जियोवन तुमी तुमचो संवसारी पयन मुखार सून वरीत जय म्हणलें तो आमकां सांगता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो हर एक दीस म्हणल्यार बरी येवकारिस्त आमकां मेळटा. येवकारिस्ताचेर आदारीत जावन जिणी जिवोवंक अवकाश मेळटा. कितल्या सार्थक रितीन हांव तें करचेता म्हणलें सवाल आज म्हजे मुखार आसा. देखून तुमी बऱ्या रितीन येवकारिस्तान मन दिवन त्या क्रिस्ताच्या कुडीचे जिवे सांदे जायना तर हर एक रितीन तुमचें जिवनच पिड्ड्यार करून सोडटेल्यात म्हूण आमकां त्या वांजेलाच्या उतराद्वारे स्पश्ट जाता. देखून सदांच सोमयाची स्तुती करच्याक जाणवायेन आपणाक घर बांदलेल्या बरी सोमयाच्या बलिदानांत वांटेली जावन वोंडो खावन जिवीत दिवच्या वाटेन हांवें फुडें सरोंक जाय म्हूण सोमी आज आमकां जागवणी दिता. त्या खातीर जेजू बऱ्या गवळ्यातय ताचे तावन जिवीत जोडचें हर एक प्रयत्न आमी करच्याक येवकारिस्तांत खरेपणी वांटो घेवन आमची जिणी सोमयाच्या त्या जिविताक मेतेर करच्याक सदांच आमचे प्रयत्न करूंक जाय. देखून सोमी जेजूच्या बलिदानांत वांटेली घेवंक आमी आयिल्ली खरी अस्मिताय जेजून उंडो आनी वायन आमकां वांटून दिता आसतना आमी जोड घेता. ती खरी अस्मिताय संवसारांत हांव जियोवंक प्रयत्न करता गे तें आज हांवें विचारूंक जाय. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजू आज आमकां आमच्या जिविताचो उंडो जावन आमचे आत्मीक काण जावन येता आसतना आमची जिणी परिवर्तीत करता, जिणेन बदलावण हाडटा, बरेपण जोडचें अवकाश तो जिवाळ करून दिता. त्या येवकारिस्तांतल्या जेजू थंय आमचें मोत काळीज केंद्रीत करया. सदांच येवकारिस्तीक बलिदान आमच्या जिविताचो एक वांटो म्हणलें स्विकार कर भावार्थान त्या येवकारिस्तीक बलिदानान वांटयली जावया. आमेन. सर्व आमी बेरावन आमचो भावार्थ आमच्या देवाता येवसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्व पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वी सोदिस्त्या आनी अनादिस्त्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पूत तो स्वर्गादी बापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपसल्लो करो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैपासो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशा पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सरकार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरियेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसूं ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी दरदुता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत मानता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देवाचो सांगात अपार जावन आसा. हर एक रितीन आमच्या गरजांक तो पावता आमच्या उल्याक खाण दिता तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवाच्या मुखार दवरया. बापा आमचे पवित्र सभेचे वडिलांनी तुझे उतरा वरवीं आनी क्रिस्ताचे कुडी रक्ताचे जेवणा वरवीं उर्बेन जावन वावरून क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावन तुजो आदार दी म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या राष्ट्राच्या मुख्यालयाने आपल्या लोकांसंगे मिळून बदलचे राष्ट्र बांधून हाडून नशे आमच्या देशात तुझे राज असा खरो वावरशे तुझी कृपा दे म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ख्रिस्त कुटुंबाच्या वडिलांनी तुझ्या पुत्र जेजूच्या मेटाने सोलून तांच्या त्यागाचे आणि माया मोगाचे जिणे वरवी तांच्या भुरग्यांक जिविताचे वाटेन सोलून कुमा करीशे दया कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर्व युवजणताय तुझ्या राजाचे वावराडी जावचे बरे मोन रस आणि लोकांचे सेवे खातीर विविध क्षेत्रांनी वावर दिवच्या कामांत तांकां उदार कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. क्रिस्ताची कूड सेवच्या आमच्या उतर प्रायेच्यांक आणि पिडेस्तांक कुडी आत्म्याची भलायकी दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावारी हजर जाल्लेल्या आम्ही समेस्तांनी एवकरिस्ताद्वारी तुझ्या दैवीक जिवितांत वांटिली जावंक आणि आमकांच मोडून हेरांक दिवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमचे वैयक्तीक खासगी गरजो देवा समकार दवरया. सर्गींच्या आमच्या मोगाडा बापा आमी उसारलेली सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. येवकारिस्तीक बलिदाना थंय आमी सदांच एकवटीत मनान वांटेले जावंक तुज्या पुताची कूड आनी रगत स्वीकार कर. आमची जिणी भावार्थान बांदून हाडूंक आनी सर्व रितीनी तुका मानता तसली जिणी जियोक आमकां करपा लाभय. हे मागणे आमी करता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात. आमेन. सोबुंडो आणि नाका सोबाय सर्गींच्या बापा आम्ही तुका भेटयताव. क्रिस्ताचे कुडी रक्तान उडो वान बदलून जिविताचे काळ आमकां दी म्हूण पराता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. ती सर्वस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचे अजाप ताणें केले. पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां हो व्हरतो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजामी जावंक पावल्या. सर्वांतय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान.
सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय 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 जय, सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता तारकाचे, सगी तुका जय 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 जय, सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी हे कालसिंतले पियेताव, तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिय देवाची माय संगाती भगेवन जुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां
तुझे उदार काकोळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक आमीन सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सवाय आसो एकामेका शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा दी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली जिविताचो उजवाड संसाराचो सोमी जेजू मोजो दैविकान पोसो आत्मिकतान भागोवचो एक मातास्रो मोजो प्रार्थुया कणवळ्या बापा या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडता संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावो हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे पडा रास तुझे परगडता मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे पडा तुझे परगडता मासारतान तुझ्या पोषण आमचे केलाय कृपे बेसावानी तुवें भरलाय तुझ्या मोगा पूजा काळीज मोचे लास्ता सेवा तुझी करू उर्बेन मोकार करता मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी बेता तुझे कृपे वडा रास तुझे परगडता